नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. शिक्षण हे सशक्तीकरणाचें एक बळिश्ट साधन कारण तातूंतल्यान व्यक्तीक आत्मनिर्भर, जागृत आनी सक्षम जावपाक मजत मेळटा, अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. आयज नवी दिल्लींत शिश्यवृत्ती येवजणेच्या आदिवासी लावार्थ्यांक संबोधीत करतना राष्ट्रपती उलयताल्यो. समाजांतले सगळे वर्ग भौशीक, आर्थीक, शिक्षणीक नदरेन फुडें पावपा उपरांत खरी उदरगत जावंक शकता. सरकारी शिश्यवृत्ती येवजणांनी उच्च शिक्षण आनी नव्यो संदी मेळोवन दिवप आदिवासींच्या जिवितांत बदल घडोवन हाडला, अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतांत प्रतिभेचो उणाव ना, अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हटलां. ती फुलपा खातीर योग्य मंच वळखुपाची, पोसवण करपाची आनी माची दिवपाची गरज आसा, हाचेर राष्ट्रपतींनी भर दिलो. फाल्यां नवी दिल्लींत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2025 पुरस्कार भेटयतले. देशांतल्या 42 उत्कृश्ट पंचायतींक हे पुरस्कार दितले. ह्या सुवाळ्या वेळार दीनदयाळ उपाध्याय पंचायत सतत विकास पुरस्कार वर्गा खाला 34 ग्रामपंचायतींक आनी नानाजी देशमुख सर्वोत्तम पंचायत सतत विकास पुरस्कार वर्गांतले 8 पंचायतींक पुरस्कार दितले. पुरस्कार प्राप्त पंचायतींचे मुखेली तांच्यो कार्यपद्दती आनी कामगिरीचेर म्हायती दिवपी सादरीकरण करतले. विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी आनी जर्मनीचो ट्युरिजियाचो मंत्री राष्ट्रपती मारियो वॉंगटन हांणी आयज नवी दिल्लींत क्वांटम संचारण, फोटोनिक्स आनी उद्देग फुडारपणा खाला खोल तंत्रगिन्यानाच्या भागीदारीचेर भासाभास केली. भारत आनी जर्मनी हांचे मदीं विज्ञान, तंत्रगिन्यान, नवनिर्माण आनी लोकां मदल्या संबंदांत रुचिल्ली घटमूट भागीदारी आसा, अशें डॉ. सिंग हांणी सांगलां. ह्या संदर्भात उलयतना डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी मुखार सांगलें की देश आयज संवसारांतली तिसरी व्हडली स्टार्टअप पर्यावरण प्रणालीची येजमानकी करता आनी जैव तंत्रगिन्यान, भलायकी जतनाय, उदका तंत्रगिन्यान, कृत्रीम बुद्धी आनी अंतराळ तंत्रगिन्यानाच्या माध्यमांतल्यान आंतरराष्ट्रीय सहकार्याची म्हत्वाची संद दिता. राष्ट्रीय महामार्ग इलेक्ट्रीक वाहन विभागाचे संचालक अभिजीत सिन्हा हांणी आयज सांगलां की इलेक्ट्रीक आनी इलेक्ट्रॉनीक दृश्ट्या सक्षम महामार्गाच्या विकासावरवीं भारत स्टार्ट, कनेक्टेड आनी शाश्वत गतीशीलतेच्या नव्या युगाकडेन वाटचाल करीत आसा. नवी दिल्लींत आयोजीत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. भारताची इलेक्ट्रीक मोबिलिटी इकोसिस्टम मजबूत करपा वांगडाच गतीशीलतेची सुलभता, रस्ते सुरक्षा आनी लॉजिस्टिकाची कार्यक्षमता सुदारप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा, अशें तांणी मुखार सांगलें. अंमलबजावणी संचालनालय म्हळ्यारूच ईडीन सलीम इस्लाम डोला आनी ताच्या वांगड्यांनी चलयल्ल्या विदेशी संघटीत घुवळी वखदां पदार्थाच्या वेपार सिंडिकेटा आड मुंबय, सुरत, अंकलेश्वर आनी राजकोटांतल्या 20 सुवातींनी व्हडा प्रमाण शोध कारवाय सुरू केल्या. आतां मेरेन केल्ल्या चवकशेंतल्यान पूर्ववर्ती रसायनां खरेदी, मॅक्ट्रॉन म्हळ्यारूच एमडी गुप्त प्रमाणांत तयार करप, आंतरराज्य येरादारी आनी घुवळी वखदां वितरण संबंदान आंतरराष्ट्रीय गुन्यांवकारी जाळें अस्तित्वान आसा, अशें दिसून आयलां. अंमली पदार्थांची आंतरराष्ट्रीय तस्करी, हवाला चॅनल वरवीं गुन्यांवांतून मेळिल्ल्या पयशांची वसुली आनी हस्तांतरण तशेंच साथीदार आनी हेर व्यक्तींच्या नांवांचेर मालमत्ता संपादन करप ह्या सारक्या गुन्यांवांनी ते गुंतलेले आसात. आकाशवाणी पणजी केंद्रा वरवीं मॅकॅनिक्स पॅलेसच्या सभाघरांत 5 जूनाक सांजे 4:30 वरांचेर सूरसंगम ही संगीत आनी पारंपारीक नाचाची कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळींत हिंदुस्थानी शास्त्रीय गायक डॉ. प्रवीण गांवकर आपली कला सादर करतले. माशेलच्या छत्रपती कला आनी सांस्कृतीक मंडळा वरवीं फुगडी सादर जातली. राया साश्टी हांगच्या एल्ड्रियन सिक्वेरा आनी सांगात्यांची कांतारांची कार्यावळ जातली. रसिकांनी कार्यावळीचो आनंद घेवचो, अशें आकाशवाणीन कळीत केलां. खेळ क्रिकेट बायलां क्रिकेट सर्तींत इंग्लंडच्या टॉंगटन हांगच्या कूपर असोसिएट्स काउंटी मैदानाचेर भारत आनी इंग्लंड ह्या पंगडां मदीं तिसरो आनी निमणो T20 आंतरराष्ट्रीय सामनो जातलो. हो सामनो भारतीय वेळे प्रमाण रातीं 11 वरांचेर सुरू जातलो. ह्या आदीं यास्तिका भाटिया आनी जेमिमा रॉड्रिग्स हांच्या अर्दशतकाच्या जोराचेर भारतान चॅम्प्सफोर्ड हांगा मालिकेंतलो पयलो सामनो 38 धांवड्यांनी जिखिल्लो. हवामान भारतीय हवामान खात्यान राजस्थान, गुजरात, अस्तंत मध्य प्रदेश, ओडिसा आनी दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेशाचेर दिसाचे गडगड मारपाचो अदमास आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. फाल्यां मेरेन कर्नाटक, केरळ, माहे, लक्षद्वीप, तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कराईकल हांचेर व्हडा प्रमाणांत पावस पडटलो, असो अदमास हवामान एजन्सी कडल्यान उक्तायला. आनी इतल्यान
ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.